योकार हा समृता खणगावकर सुरेखपळ्याचे हेडलाईन्स। मे महिन्याच्या सुटी उपरांत आयज राज्यात परत शाळा जाल्या सुरू। भुरग्यांच्या तोंडार पळोवपाक मेळटा उमेद। सगळी भुरगीं आनी शिक्षक पावल्या शाळेत। बस्तोडा जंक्शनार जोडप्यांक मारहाण केल्ल्या प्रकरणात मयडेच्या 3 जाणांक केल्या अटक। ह्या घडणुकेच्या संबंधान कितल्याशाच जाणांचेर जाल्या गुन्यांव नोंद। रोखडीच अतिरिक्त अटक जावपाची शक्यताय। म्हापसा शार साबार समस्यांक लागून दिसपट्टे चर्चेत। म्हापशेचे 90% काम जाला खंय पुराय। सगळे सरकाराचेर दोष दिवन ना उपेग। खंय तरी चुकल्या म्हापशेचे लोक म्हणटा मुख्यमंत्री। आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। बस्तोडा जंक्शनार जोडप्यांक मारहाण केल्ल्या प्रकरणात मयडेच्या 3 जाणांक अटक केला। या घडणुकेच्या संबंधान कितल्याशाच जाणांचेर गुन्यांव नोंद जाला। रोखडीच अतिरिक्त अटक जावपाची शक्यताय आसा। पुलीस फुडलो तपास करतात। राज्यात मयडेची केळी बरीच फामाद आसा, पूण आता ह्या घडणुके उपरांत मयड्या आनीक एक गजाल फामाद जाल्या ती म्हळ्यार गुंडागिरी अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना। बस्तोडा जंक्शनार सोमारा राती कडेन अनोळखी दादल्याच्या पंगडान एका जोडप्याचेर क्रूरपणान हल्लो केल्ल्यान राज्यात बरीच खवदळ पातळ्ळा। ह्या संबंधात पुलिसांनी कडक कारवाई सुरू केल्या खरी, पूण ह्या घडणुके उपरांत खरेच गोंयांत कायदो आनी सुव्यवस्था इतली कोसळ्ळा की लोक आपल्या हातात कायदो घेतात आनी हाचेर पुलिसांची कडक कारवाई कित्याक ना लोकांक पडपी प्रस्न। मजगती पुलिसांचो हातूंत आस्पाव आसा जाल्यार तांचेर कडक कारवाई करून तांकां निलंबित करपाचे उतर मुख्यमंत्र्यान दिला। इन्स्ट्रक्शन दिता कोण जर पुलीस बी इन्वॉल्व आसत जाल्यार ताका सस्पेंड करता। हांव खरें सांगता आसना आसत जाल्यार सस्पेंड करता। असल्यो गुंडागिरींच्यो घडणुको वाठारात खपोवन घेवचे ना ह्या कारवायेचेर आपूण खोशी नाशिल्ल्याचेय आमदारान सांगले। तशेंच आयोची बदली करपाची मागणी केल्या। पळयात। तुम्ही ऐकला इन्सिडेंट जाला तो आमचो नॅशनलाचो भुरगो विवेक शिरोडकर आनी तेगे बायलेक मारामारी जाल्ली आनी भरपूर मार पडलो तांकां। कोण मयड्याचे लोक आयिल्ले म्हूण सांगला आनी FIR घायिल्ले ते आनी तांकां हॉस्पिटल पासून वचपाक व्हरोन पडलो। सो हांव येयल्लो इन्वेस्टिगेशन कितें जालें तें पळोवपाक एंड टू फॉलो अप बिकॉज विवेक शिरोडकर एंड हीज फॅमिली आर वेरी क्लोज टू मी एंड दे आर माय वेरी स्ट्रॉंग सपोर्टर्स। So I thought it is my duty and responsibility that I must come and see what happened, because we cannot tolerate such type of gundagiri which is going on. And if anybody thinks that they can raise their hand and beat up somebody, take law in their hands, they are mistaken. We will set the law on them. Now, आता हांव येयला तेन्ना हांव DYSPक मेळ्ळा आनी PIक मेळ्ळा. I have expressed my concerns and I have said I am not happy with the investigation. And I am not happy with the investigation. Reason I सांगला तेका. I will not disclose the reasons. I don't want anything to go wrong. But I have demanded that the IO who is investigating should be replaced. And the DYSP assured me after hearing the justification, he felt that what I was saying was right and he will move the SP for removal of the IO. I believe that if you want a fair investigation, you must have a neutral IO. You can't have a biased one, or you cannot have somebody who plays games. And this is a matter of life and death. You have a pregnant woman. This is the most serious thing. You have a pregnant woman whom you assault. आणि ऐकला की विवेकान पासून उबो रावपा जायना for 10 seconds. He is now in Vision Hospital. And the wife has been also coughing out blood, which is not very good, and especially when you are pregnant. So she is also in the hospital now. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खणगावकर आणि मुजैफ शेख। मे महिन्याच्या सुटये उपरांत आयज राज्यात परत शाळा सुरू जाल्या, जाका लागून भुरग्यांचे तोंडार उमेद पळोवपाक मेळटा। सगळी भुरगीं आनी शिक्षक शाळेत पावले। पळोवया शाळेच्या पयल्या दिसाचे कांय खीण। नमस्कार। विद्याप्रसारक प्राथमिक विद्यालय आणि विद्याप्रसारक हायस्कूलच्या वतीन आयज जे नवीन शैक्षणिक वर्षात त्यांच्यानी ॲडमिशन आमच्या हँड घेतला त्यांचे एक स्वागत आम्ही एक त्यांचे ओवाळणी करून फूल दिवन तांकां जे तोंड गोड करून त्यांचे आम्ही स्वागत केल्लें आसा। अशें वर्साच्या वर्सा आमी चालू आसता आमचे। त्या निमतान आयज आमचो शॉर्ट कार्यक्रम आमी केल्लो आसा। त्या निमतान सगळ्या भुरग्यांचे सगळ्या पालकांचे हांव शाळेच्या वतीन PTAच्या वतीन
आणि मॅनेजमेंटच्या वतीन हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. Happy to have the kids back after a short break, and this year our primary section 2 has moved to this premises, so it's an added excitement. We have a number of activities planned for our students. To begin with, we will be taking our standard 10 for an enrichment program at Old Goa. Also, we have a number of outdoor activities, mechanized paddy cultivation, rafting, treks, hikes, overnight camps. We also balance it with language days, field trips, and this year being our Golden Jubilee year, we will be having a fete and we'll be closing the Golden Jubilee celebrations with the Rosary Ball somewhere in October. And for the teachers, today it's the first day of school, so we'll be closing school at 10:45. And after that we have a session for our teachers on counseling, stress management and suicide prevention. So they too are well equipped to guide our students. Yes, Why? because it is the first day of school And and I got to meet my friends. and make it a good school. Please God, bring us to school safely and take us home safely. Do not let anything happen to hurt or harm us. Make us good, obedient, honest, and hardworking children. Bless our parents and our teachers with good health. Give them the strength and courage to guide us on the right path. Bless our SSC students and help them. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, समृता खणगांवकर आनी मुझैफ शेख. राज्यात आज शाळेचो पयलो दीस, पूण किस्कोण पाड्डी वाठारांतल्या माणकुल्यांचो आज शाळेंतलो निमणो दीस जालो. कित्याक तर शाळेची सामकी अवतिकाय जाल्या. भुरग्यांच्या खेळपाचे सुवातेर टावर उबो केल्ल्यान भुरग्यांच्या जिवाकडेन सरकाराचो खेळ उक्ताडार आयला. आमी भुरग्यांक ऑनलायन शिकयतली, तांचो जीव धोक्यात घालचे ना, थळावे हट्टाक पेटल्या. पूण सरकाराच्या ह्या कामाची भुरग्यांच्या भविश्याकडेन खेळ चल्ला ताजे कितें, हो प्रस्न कोण तडीक लायतलो, हाजेर सगळ्यांचोच दोळो आसा. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते किस्कोण पाडी हांगा आसात आनीक हे किस्कोण पाडी ही जी शाळा आसा, प्रायमरी स्कूल आसा, हेतूंक भुरग्यांनी येवपाचें बंद केले कडेन आसा. लास्ट टायम तेणी सांगलें जर हो टावर जर बंद करनात जाल्यार आमी ह्या इस्कॉलांक ह्या शाळेक आमच्या भुरग्यांक धाडपाना म्हणून. पूण सरकाराक टावर इम्पॉर्टंट जालो, भुरगीं शिकता ती इम्पॉर्टंट हें सरकारान दाखयलें ना. आनीक चड करून एज्युकेशन डिपार्टमेंटान म्हणूनच आज ह्या भुरग्यांची अशी पाळी आयले कडेन आसा. आज 2 भुरगीं जीं आसात हीं ह्या शाळेक आसात आनी बाकी एक सुद्दां भुरगीं हांगा येले ना. म्हणटकीर हेजे वयल्यान पळयात आमी म्हणटात बेटी बढाव बेटी पढाव, जायते आमी भाशणां उलयतात, पूण तेजो फायदो कित्याक? सरकार इतले पयशे मोडटा एज्युकेशनाक, ते फायदो कित्याक? जर भुरग्यांक जर फायदो हेजो मेळना जाल्यार कितें उपयोग? जेन्ना तुमी हांगा टावरा परमिशन दितात त्या टायमार तेणी ऑब्जेक्शन हाडलें, तेजे पयलीं साकून ते हाडत आसात की हांगा दिनाका. हांगा एक वटेन सरकार म्हणटा भुरग्यांक बरें खेळपाक जाय, आरोग्य मेळपाक जाय म्हणून, पूण हांगा खेळपाच्या जाग्यार जर जेन्ना टावर असलो उबो करतात त्या टायमार भुरग्यांक खेळप खंय? हांगा ह्या लोकांनी इतलें रिप्रेजेंटेशन एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक दिलें आनी इतलें सांगून सुद्दां लास्ट ते आयकलें ना. आमी म्हणटात की मेल शिवाय खोड वचना, ते भशेन ह्या सरकाराची जाले कडेन आसा. चड करून एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची मोडतरेक सगळे करतात. त्या बरोबर इस्कॉला भुरगीं येवपाना त्या टायमार ह्या इस्कॉलाची मागीर ते बंदोबस्त करतले खंय इस्कॉल आनी ह्या शाळे घालची म्हण ती. म्हणून आज आमी जाणून घेवया ह्याच भुरग्याच्या पेरंट्सा कडेन की तुमी कित्याक ह्या शाळेक भुरग्यांक धाडना म्हणटे. दोन शाळे आहा,
आनी आमच्या ह्या गांवांत एक शाळा चलोना जाल्यार कितें उरला हांगा आं तूं मस्त बसून सगळ्याक घेवप ना तशी जावपाक जाय मागीर जाय हिंगा शाळा दुसरी जावपाकच जाय. दुसरी जावपाक जाय आनी ती शाळा गोकडेची आमची शाळा न्हू ती ह्या गांवांत शाळा नांवान खंयची आहा आं आनी असले त्या शाळेक टावर बसोवन भुरग्यांक खेळपा पूण आसली म्हणटा टावर बसयलो आनी मुखार बारीक खंय उडयलो आनी भुरग्यांक कसो धाडप आमी थिंगा तशी शाळेन जावपाक जाय ना जाय आनी तुमी भुरग्यांक थंय धाडपाना. ना भुरग्यांक धाडपाना एक भुरग्याक थंय धाडपाना कितें शहरां बरी आसा शाळा शहरांतल्यो शारांत मिलका गांवांनी दोन केल्या आय आमगे गांव एकूच चल्ला हिंगा आतां ह्या भुरग्यांक तुमी शिकयतले. हय लास्ट टायम सांगलें कितें पयलीं व्हिडियो केलो पळय तेन्ना सांगलें तो टॉवर सपोज थंय कंप्लीट जालो जाल्यार आमी ह्या वर्सा भुरग्यांक धाडपाना म्हणून तो टॉवर ऑलरेडी थंय जालो आसा ताका लागून आमी भुरग्यांक आयज आमी रेडी दवरलेलो बट आमी हांगा दवरलो धाडूना शाळेंत कित्याक आमकां थंय भुरग्यांक धाडलेलो नाका थंय मेन म्हळ्यार खेळपाक ग्रावंड ना आनी थंय पयल्यार सारके माती बी देव मारलेलो पळय आख्खो भितर गेलो आसा थंय खूब डॅमेज आसा म्हणून आमी भुरग्यांक थंय धाडपाना. आनी शाळा बरी आसता ती ना शाळो बी खूब डॅमेज आसता म्हणल्यार आतां भुरग्यांली शिक्षण कशें करताले भुरग्यांक आमी ऑनलायन सुद्दां शिकोवपाक शकता एग्जाम दिवपाक शकता पूण आमी थंय धाडपाना ते आमची आमी सारकी घट धरली आसा थंय धाडपाना म्हणून. आदी हेजेर उपाय कितें आसतलो आतां कितें उपाय म्हळ्यार आतां गोवोरमेंटान आमकां सांगपाक जाय कितें करता ते आमी आमकां खंय कितें शाळा खंय अरेंज करून दिता किंवा थंय धाड म्हणटा आमी थंय धाडपाना धाड म्हळ्यार सुद्दां बट तेमी आमकां दुसरे कडेन खंय तरी शिफ्ट करून दिवपाक जाय शाळा. पयलीं सांगलें तशें आतां पयलीं संजयान सांगलें तशें आमी धाडपाना म्हळ्यार अशें करून धाडपाना म्हूण सांगलें पण लास्ट टायम आतां आमी आमदाराक कळयल्लें आमदार येयलो पयर मिटींग बी घेयली तेणी सद्या टेम्पररी आमकां थिंग करून दित म्हणल्यार ऑलरेडी तेणी सामान बी हाडला पूण टायम लागतलो पूण ती टेम्पररी जाली पूण आमकां आतां ही परमनंट खंय तरी शाळा जाय ही गोवोरमेंटान आमकां बांदून दिवची कित्याक तेणी आमी ऑलरेडी सांगलें तुमकां पयलीं खबर आसतली कितें ऑब्जेक्शन फायल बी हेंक धाडलें तेंकां तरीक आसता आनी ते आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट EDI बी येयल्लो आनी EDIन सांगलें आमकां कितें ते सेंट्रलाच्यान येयलें कोण लागना पंचायत लागना आमदार लागना कोण लागना म्हूण पूण तेंका कांय क्वेश्चन केलो कितें सर म्हणलें विदावट एनी आमगे गोवोरमेंट आमगे गोवा गोवोरमेंटाक कोणी सायन बीन करून जाता काय म्हूण तो तेजेर आन्सर दिवपाक शकना हितू कळपाक जाय कोण जाल्यार कोणी तेंका सायन दिल्या पूण तेंगे अशें जालें कितें आतां गोवोरमेंटाक कितें जालें पब्लिके पडून गेलें ना तें जें तेंका जाय तें करतले तशेंच आमी ह्यान तशें केलें न्हू आमी जशें धरलें तशें आमी रावतले भुरग्यांक धाडपाना आज सद्या थिंग करून दित म्हळ्यार नाल्यार इवन घरा कडेन जाल्यार घरा कडेन शिकयता आमी भुरग्यांक ऑनलायन पूण आमी थिंग धाडपाना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत समृता खणगांवकर आनी भक्तीपै बाळगी. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसा उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. राज्यांत अपघातांनी भर पडत आसा. कोरगांव पेटेच्या वाड्यार फांतोडेर 1 जूनाक जाल्ले हिट अँड रन घडणुकेत चंद्रशेखर शेट्टी हे 57 वर्साचो दादलो गंभीर जखमी जाल्लो. ताचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसतना ताका मरण आयले. चौकशे उपरांत पेडण्या पुलिसांनी दुबावीत जॉकी फेर्नांडीस हाका देऊळवाडो कोरगांवच्यान अटक केला. ह्या दुबाविताचेर खर कारवाय करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. पळयात पुराय बातमी. माझो भाव चंद्रशेखर लक्ष्मण शेट्टी आयतारा सकाळी वॉकिंगेक गेल्लो आणि वॉकिंगेक गेल्या उपरांत ती कोण तरी ताका अज्ञानान ताका गाडी डॅश करून तो पडलो. गाडी पडलो तो पूण तो एक्चुली तो स्वता पडलो काय ताका एटॅक येयलो आमकां ते कांयच कन्फर्मेशन मेळांक ना एक्झॅक्ट. सो आमी मागीर कॅमेराचेर नोट करतकच आमकां डावट येयलो की तो कोण तरी ताका डॅश करून गेलो म्हणून पडलो म्हणून. सो आमी मागीर पोलिसेक इन्क्वायरी हेक इन्फॉर्म केलें की अशें जालें. सो कॅमेरा चॅक करून मातशें ताका हे करा अरेस्ट करा म्हणून. सो आफ्टर 48 hours पोलिसांनी ताका अरेस्ट केल्लो आसा. म्हणजे पोलिसांनी बरी कामगिरी केल्लेली आसा. विदीन 48 hours ताका भितर उडयल्लो आहा जॅकी फेर्नांडीस म्हणून ताका. आतां ताची फॅमिली म्हणून ताका 2 चेडवां आहात आनी बायल तेची आहा. आतां फाटीं फुडें तांकां हेल्प म्हणजे कांयच ना म्हणजे सारी परिस्थिती कमीची आहा. सो आतां ताका धरलो जो जॅकी फेर्नांडीस. सो तेजेर बरी जाता इतकी कारवाई करून ताका जाता इतकी कलमां लावन ताका भितरच दवरपाचो अशें आमचें अशें. आनी हेच्या फुडें अशें इन्सिडंट जावंक जायना कोणी मारून वचप हें रॉंग आसा एक्चुली अशें. आनी तो एक्चुली आमचो कोरगांवचोच तेणी हे कराबी रॉंग. तेणी इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें की अशें अशें घडलें म्हणून आनी इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें की अशें घडलें आनी आपल्या हातून घडलें म्हणून. हें आमकां खूब वायट दिसलें.
ताका जाता इतकी कलमालान ताका भितर उडोवपाचो आनी पुलिसांनी कामगिरी बरी केल्ली आसा तेंचे आमी आभार मानता. पुलिसांनी जेन्ना ते कामाक लागल्या उपरांत पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत ताका कळ्ळां की बरोच तेजे तकलेक मार लागलेलो आसा, हाताक मार लागलेलो आसा आनी CCTVचेर बघल्या उपरांत एक व्हेकल त्याच टायमाचेर जवळ जवळ 4 मिनटां तेच्या फाटल्यान ज्या जाग्या वयल्यान गेल्ली थंय ताका पावल्या उपरांत त्या व्यक्तीक तेंच्यांनी धरलो, हाडून ताका अरेस्ट केल्लो आसा. पण तेची गाडी खंय आसा ती खबर ना आनी ताका जर आयज बेल मेळत फाल्यां जाल्यार तो एविडन्स सगळो नश्ट करपाचो प्रयत्न करतलो. पुलिसांकूय रिक्वेस्ट आसा आनी सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की ताका रिमांडार घेवन तेची चवकशी करपाची. खरोखरच त्यांनी हे कृत्य जे असे निर्दय कृत्य केल्ले आसा ते ताका अशी पनिशमेंट मेळपाक जाय की फुडें खंयचे भुरगे सुद्दां गाडी चलयता आसतना एक तांकां एक समज मॅसेज वचोंक जाय की आपण कोणाची गाडी जर आपली कोणाक लागली तर तसो पळोवचो ना, एटलिस्ट ताका कोणाक तरी इन्फॉर्म करतले. आणि एक वायट घटना घडल्या आणि वायट म्हटल्यार अशें सांगपाक गेले की ती हिट अँड रन म्हणजे आयज एक माणुसकीच्या नात्यान तो कोण ताका एक्सिडंट जाला तिने रावपाक जाय आसले, तेची विचारपूस करून एटलिस्ट ताका GMCन नाल्यार आनीक खंय ट्रिटमेंटाक व्हरूंक जाय आसलो. म्हाका दिसता पुलिसांनी बरी कामगिरी केल्ली आसा. सगळे फुटेज पळोवन ताका म्हाका 48 आवर्सान धरला. आमी सगळे ग्रामस्थ मागता की तेचेर जाता तितली कारवाई करपाची. जे हे कृत्य केले हे कोणीच याच्या पुढे बी असले कृत्य खंयसरच जावचे न्हय. आज अरेस्ट जाली म्हणटात पण एक मनीस एका घरांतल्यान जेन्ना ना जावन वयता आनी तेची 2 भुरगीं आसात, बायल आसा, खूब वायट परिस्थिती आसा, त्या परिस्थितीचो तिका सामनो करपाक खूब एक महिला म्हणून म्हाका जाणीव आसा कितको त्रास जातलो तो. म्हणून माझी अपेक्षा आसा की ह्याच्या फुडें सुद्दां असले कोणीच हे कृत्य करचे न्हय. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, समृता खंडगांवकार आणि मुझैफ शेख. राज्यात सध्या सुरू असलेल्या कमी दर्जाच्या आणि घातक रस्त्यांच्या कामाचेर काँग्रेस फुडाऱ्यांनी खर टिका केली. ही राज्याच्या येरादारी मंत्र्याची जापसालदारकी असून ताका अटक करपा सयत कारवाय जावपाक जाय अशी मागणी ताणें ह्या वेळार केली. तशेंच लॉ अँड ऑर्डर फेल जाला अशें म्हणत ताणें डबल इंजिन सरकाराक धारेर धरले. गोंयान नॉर्थ आनी सावथाक कमिटी आसा. हांव आतां सावथाचें सांगता. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट रोड सेफ्टी कमिटी म्हण आसा, ताजो हांव चेअरमॅन. ही गव्हर्मेंट कमिटी अपॉइंटेड बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी हातून कलेक्टर सावथ गोवा आसा, पुलीस आसा, SP आसा, ट्रॅफिक चीफ आसा, सगळे आसा आनी कांयच प्रिकॉशन घेना रोड सेफ्टीचे म्हणून. आनी हांवें सांगलें मिनिट इट आनी ताणें सांगलें हें सगळें बरयल्लें आसा. यू हॅव टू फॉलो दीस सिंपल instructions are there, procedure asa, what road safety precautions have to be carried out jenna असले काम चलता पळय ते, इन्क्लुडिंग ताणें सांगलें वर्करांक पासून तेजें काम करता तांकां पासून सेफ्टी प्रिकॉशन. पयलो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक भितर उडोवपाक जाय. मोस्ट इरिस्पॉन्सिबल पर्सन एज ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ताणें प्रिकॉशन घेवपाचें. आपणाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता सारकें जाता काय ना पळय तें एक दिसता वेतलोच भितर. देर इज नो डाऊट अबाउट इट. एम्प्लॉयमेंट केला 231 हितूरले सगळे भायले म्हणटा. हांव भायले कोणाक म्हणटा जे भायरसून येवन हांगा टेम्पररी भाड्याक रावन एड्रेस लायता आनी एम्प्लॉयमेंट घेता, हांव तांकां भायले म्हणटा. ताका लागून आमचे गोंयकारांक खंय तरी हांगा जॉब लावंक मेळना आनी हे गव्हर्मेंट फेल जाल्लेले आसा. हेंचे डबल इंजीन सारके फेल्युअर गेल्लेले आसा. स्टोलन डिझल वॉज बिईंग ट्रान्सपोर्टेड जाल्यार ते एक्चुली पळोवपाक गेल्यार म्हाका तेंचे ते ATF जाल्यार ते पेट्रोलियम कशें काडटा ते थिंगासर टँकर आनी इट हॅज बीन कंटिन्युअसली चालू आसा. खूब वर्सांसून तुमी वाटले आसतले मुरमुगांव तालुकान आनी मोरगांव तो इश्यू जाता. आतां हे पेट्रोल काडटा म्हण कशें की अशें आयकून आयलां की थिंगासर 3 बॅरल एक गाडयेंतल्यान काडटा ते टँकरांतल्यान. ती एक बॅरलाक 20 तो 3 बॅरल एक गाडये फाटल्यान काडप आनी तितून मागीर मिक्सिंग करप आनी तेच मागीर सप्लाय करप. सो येदे व्हडलो इश्यू जाता थंय जाल्यार त्या इश्यूचेर अजून तेंचेर क्रिमिनल जे ऑफेन्स केला तितून म्हाका दिसता ते सबस्टॅन्शियल जावंक ना. आनी देर वॉज अ कॅश सायज ऑफ 22 lakhs इन कॅश. लॉ अँड ऑर्डर म्हाका दिसता खंय तरी कॉलेप जाल्ल्या ताका लागून ही कामां अशी चडांत चड इतली करोडांची ड्रग्स मेळपाक लागल्या आनी भुरगीं खंय आमचे यूथ आहा ते दुसऱ्याच मार्गान वयपाक लागले अशें दिसता. गेल्ली 10 वर्सां ह्या M वेंकटराव प्रायवेट लिमिटेडान गोंयान एसेस करचे की सेफ्टी कॉम्प्लायन्साचे कितले लोक मेले
गेल्ल्या 10 वर्सांन हाजो व्हाईट पेपर गोंयकारां मुखार दवरपाक जाय. आमी चेतावणी दितात की फुडल्या 10 दिसां भितर जे आमी डिमांड केला ते जर तुमी जर गोंयकारां मुखार जर दवरना जाल्यार डोंट फोर्स अस टू गिव आउट द डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस ऑफ गोवा. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकार. म्हापसा शहर साबार समस्यांक लागून गाजत आसा. विधानसभेच्या सगळ्यात यंगस्ट आमदाराचे म्हापसा शार जाणटे जायत चल्ला अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना. म्हापसा शार लेगीत यंग दवरिल्ले जाल्यार मुख्यमंत्र्याक म्हापसा येवपाची गरज पडची नासली अशी टिका सध्या जावपाक लागल्या. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांनी गोंय कोयर व्यवस्थापन महामंडळाक म्हापशे शारात कोयर व्यवस्थापनाचेर देखरेख दवरपाची सुचोवणी केल्या. पावसा पयलींच्या काळातली तयारी तशेंच वीज आनी उदका पुरवणेची स्थिती, पालिकेतल्या कोयर व्यवस्थापन संबंधीच्या प्रश्नाचो नियाळ घेवपा खातीर तांणी म्हापसा पालिका मंडळाचे बसकेत फुडारपण केले. प्री मॉन्सून वर्क हेजो जो आशिल्लो ताजो रिव्ह्यू घेतलो. खंय तरी थोडें काम जालां, थोडें काम जावंक ना. ताका सगळ्या जाणांक इन्स्ट्रक्शन्स दिले की सगळें काम जावपाक जाय. तें डिसिल्टिंग, क्लिनिंग ऑफ द नालाज हाजेर मोठ्या प्रमाणात भर दिवपाक जाय. पण हांगासर लोकांची चूक आसा. सगळ्यात सरकाराचेर दोश दिवन उपयोग ना. लोकांनी नालाचेर आपले कंपाऊंड वॉल बांदल्या, थोड्यांनी गटाराचेरूच वयर घरांय बांदल्या एकत्र करून, आनी रस्त्यार उदीक आयलें काय ते सरकाराचेर घालप हें लोकांचें म्हणणें आसा. टायम टू टायम म्युन्सिपाल्टीनी तांकां नोटिसीस इश्यू करूंक ना, स्टॉप वॉटर वर्क ऑर्डर दिवंक ना. ताका लागून ही समस्या हांगासर उद्भवता. मजगती विधानसभेत यंगस्ट आमदार आसा अशें म्हणपी जोशुआचो म्हापसा शार जाणटो जायत चल्ला अशी टिका ॲडव्होकेट महेश राणे हांनी केली. म्हापसा शार लेगीत यंग दवरिल्ले जाल्यार मुख्यमंत्र्याक म्हापसा येवपाची गरज पडची नासली अशेंय ताणें म्हळें. आमदार जो आसा तो कितको कॅपेबल आसा आनी तो ह्या म्हापशाची सुदारणा करपाक कितको एक्टीव आसा. तो यंग आहा म्हणून प्रत्येक टायमाक तो सांगता आय एम यंगस्ट इन द असेंब्ली अशें म्हणून सांगता. आनी आमचो म्हापशा शहर हे जाणटे जायत आसा तेन्ना तेणी आपल्या भाशेन हे म्हापसा शहर जर व्यवस्थीत यंग जर दवरलेलें जाल्यार आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक म्हापशा येवची गरज पडची नासली. ताका लागून हांव आदरणीय मुख्यमंत्र्याचे आभार व्यक्त करता. आनी आज तेणी सांगलेलें की सगळे ऑफिसर फिल्डार आसतले आनी काम ह्या येणाऱ्या काळान जातलें म्हणून. आनी वयता वयता मुख्यमंत्र्यान हें सांगलां की तुमकां म्हापशा शहरान थोड्या दिसांनी बदल दिसतलो म्हणून. आतां हांव सीएमाचो स्टेटमेंट पॉझिटिव्ह घेता. मुख्यमंत्र्याच्या भेटीक लागून नेमान तपासणी करपाचें आवाहन वाडलां. 4 वर्सां गैरहाजेरी उपरांत दर 6 म्हयन्यांनी म्हापसा पालिका आनी शारात येवचे अशी मागणी नगरसेवक शशांक नार्वेकार हांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां केल्या. ह्यो नेमान भेटी दिवपाक मुख्यमंत्री मान्य करतले काय हें मात पळोवचें पडटलें. म्हाका फक्त दुख्ख दिसता की सीएम 4 वर्सां आयज येयला. जेन्ना कावन्सील आमची फॉर्म जाल्या तेन्ना तो फर्स्ट आमची जी चॅरपर्सन इलेक्ट जाल्ली तिका कॉंग्रेच्युलेट करपाक येयल्लो. तेज्या मागीर आयज 4 वर्सां येयली. म्हाजी अशेंच मागणी आहा की तेणें दर 6 म्हयन्यांनी म्हापशान विजीट करचें. अमांगस्ट द म्युन्सिपल एरियाज ज्यो गोंयान आसा पळय तितून म्हापसा बी लेवलची म्युन्सिपालिटी जशें मार्मगांव, मडगांव आसा तशें, आनी हे रेग्युलर विजीट तेणें करपाक जाय. आमकां खंय तरी मदत करचें म्हूण हांवें मागणें केलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी तेंच्यांनी इमिजिएटली आमकां आमच्या लेटराचेर सायन करून ही फॉरवर्ड द सेम टू गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट एंड तेणें आमकां उतर दिलें दॅट थोड्या दिसां भितर आमी म्हापशा येतले म्हणून. त्याच उतराचेर तो आयज पावलेलो आसा म्हापशान आनी वेगवेगळे तरेचे विशय मोस्ट इम्पॉर्टंटली लायक आय सेड विथ रिगार्ड्स टू गार्बेज तेंच्यांनी आयज बरो सपोर्ट दिल्लो आसा एंड आय एम कॉन्फिडंट दॅट थ्रू हीज डिपार्टमेंट ऑफ वेस्ट मॅनेजमेंट अलॉंग विथ म्हापसा म्युन्सिपल काउन्सील वी विल बी एबल टू सॉल्व दीस वेस्ट मॅनेजमेंट इश्यू वन्स एंड फॉर ऑल. आनी तेंच्यांनी आमकां इतले एश्युरन्स दिला आनी इतले तेंकां डायरेक्ट केला की जे आमचे म्हापशांचे इश्यूज आसा ते कशे तरी रिजॉल्व जातले आनी हे म्हापशेकारांक खंय तरी फायदो मेळटलो. आनी जशें आमच्या आमदारान सुद्दां तेंचे कडेन बरेच इश्यूज आसा रिलेटेड प्री मन्सून वर्क प्लस जे मन्सुना उपरांत करपाचें आसा कामां ती सुद्दां आमी मांडलेली आसा आनी ती आमची कामां परिपूर्ण जातली अशी खात्री आमकां आसा आनी ह्या खातीर आमचे सीएमान आमकां पुरा तरेन सपोर्ट केल्लो आसा. आतां आसागांव आमकां उडोवपाक दिना फोंडीलाक कित्याक तांच्यो ज्यो बांयो बीन आसा पळय त्यो डुबता. तरी पूण हांव सीएमाक आतां भायर येयले काय सांगतलें की जेन्ना पयलीं तुमी हांगासर खंयच जागो घेवना गार्बेज उडोवपाक तेन्ना तुमचे कडेन जागो ना तेन्ना सीएमान विचारपाचें की जागो खंयचो आमकां जावो की डंप करपाक जागो ना. आतां जो सिच्युएशन आमी आयकलें जे कोण कोण गेल्ले म्हणून पूण ते जे सिच्युएशन पयलें जाल्यार त्या टायमाचेर भायर वचपाचें
अशें वचोंक जायनासलें, कित्याक सिच्युएशन आसलेलें पावस पडलेलो, सगळें बुडलेलें, सगळ्याक उदक आसलेलें आनी ह्या सिच्युएशन जर कोण कावन्सिलर भायर गेल्यात जाल्यार ते एक्चुअली बरें न्हू. आमच्या डेप्युटी स्पिकराच्या उतराक मान दवरून आयज येयलो आनी सगळ्या ऑफिसरांक मार्गदर्शन केलें की म्हापशा जे त्रुटी आसा पळय ते सगळे त्रुटी पूर्ण करपाक जाय. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी सळगांवकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. दाबोळी जाल्ल्या अपघाती मरण प्रकरणात MVR कंपनीच्या संचालका आड गुन्यांव दाखल करून अटकेची कारवाय करपाची मागणी करपी निवेदन काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हाणें पुलीस महासंचालका कडेन सादर केले. पुराय गोंयांत तांच्या बांदकाम सुवातांनी परत परत घातक घाळपणां घडिल्ल्यान तांचेर ताकतिकेन गुन्यांवकारी कारवाय करपाची मागणी ते करतात. खरोच जावं जालो पळय सरकारान तर तो MVR इतलो पावर ताका आतां खंय कोण वचून पळयना कितें करता. मेंबर ऑफ पार्लमेंट येतलो म्हणटा सांगला आनी सांगता पूण विचारूंक येता म्हणून ऑफिसर डायरेक्ट वचता पूण आमकां रॉस स्टॉप डायरेक्ट हे मिडियान म्हाका सांगलें डायरेक्ट तशें डायरेक्ट वचना. हांवें कितें सांगलें अरे आमी फर्स्ट टायम येवना, आमी येता आसतना रजिस्ट्राचेर विचारता कोणा कडेन अपॉयंटमेंट, आमी बरयता आनी वयर वता. दिस इज फर्स्ट टायम आय एम सीइंग यू हॅव स्टॉप्ड अस एट द गेट. पळय आयक सांगता, थोडे फावट मरे ओवर एन्थुजियास्टीक जावंक उपकारना, त्रासान पडटलो तो. त्या खातीर तुका सांगला यू शूड नो रिस्पॉन्सिबिलिटी. तो आतां सांगता एज अ पार्टी प्रेजिडेंट आपणें अपॉयंटमेंट घेतला. ओके सो हाचेर आनी कितें आसा तुका क्लेरिफिकेशन आमी DGPक फूल केस एक्सप्लेन केली की वो क्रोनी क्रिमिनल M वेंकटराव इन्फ्रा प्रायवेट लिमिटेड वो फक्त दाबोलीनूच न्ही, हाणें गोंयकारांचे जीव पेडण्याय घेतल्या, फोंड्याय घेतल्या, काणकोणूय ताणें रोड कोलॅप्स केल्लो. सो ही अंडरस्टूड द मॅटर. ताका आमी सांगलें की ताणें नाफ्ता लायन जानेवारीन फोडिल्ली, कंप्लेन जावं ना. ताच्या उपरांत ताणें मार्चान उदकाची लायन फोडली, कंप्लेन जावं ना. ताच्या उपरांत 4 मार्चाक स्वप्नील चिंदारकराचो जीव गेलो, कांयच जावं ना एक्शन. ते JCB चलयताले त्या ऑपरेटराचेर एक बेश्टी FIR रजिस्टर जाली. ताच्या उपरांत 28 मेयाक मारुती जाधवाचो जीव गेलो. ताच्या उपरांत पुलीस तो कोण सुपरवायझराचेर कंप्लेन करता. सो ही हॅज टेकन द कॉग्निझन्स. ही स्पोक टू द SP साउथ इन फ्रंट ऑफ अस. ही हॅज अश्युअर्ड अस की M वेंकटराव प्रायवेट लिमिटेड बॅकडेटेड सुद्दां जो स्वप्नील चिंदारकराची जी केस आसा ती आपूण इन्व्हेस्टिगेशन करपा लायता. ताणें SP सावथाक ऑलरेडी फोन करून आमच्या उशीर ताका इन्स्ट्रक्शन दिला की ताबडतोब फाल्यां मेरेन आपल्याक तो रिपोर्ट दी त्या केसीचें कितें जालां. आनी ह्या केसीन ताणें सांगलां की एज पर द कॉन्ट्रॅक्ट जे लोक M वेंकटरावाचे जे सिग्नेटरी आसा हू आर रिस्पॉन्सिबल एज अ सेफ्टी ऑफिसर, ही हॅज टोल्ड दॅट वील अरेस्ट हिम. सो वी एक्सपेक्ट दॅट द डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस हॅज वॉट एश्युरन्स ही हॅज गिवन अस दॅट ही वील obey to whatever he has told us. We will wait for a week's time to see what action the police takes. We are hopeful that within 1 week's time some action will be taken against this. आणि जे बाबडे कोणाचे जीव गेलो, जे कोणाचे बळी गेलो, तांचेर म्हाका दिसता जस्टीस मेळटली, तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळटलें अशें आमी आशा बाळगिता. वी आर नॉट गोइंग टू स्पेअर सच करप्ट कॉन्ट्रॅक्टर्स जे मंत्र्यांक आणि मुख्यमंत्र्यांक पोसता. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. फुडले 7 दीस वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. पावसाची शिरशीर चालूच आसतली जाल्यार गोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय हवामान विभागान दिवंक ना. राज्यात हलको पावस आसतलो. कांय सुवातांनी अचकीत पावस पडटलो. मळबात कुपा धाडटली. आयचे चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 26 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. फुडले 7 दीस हलको पावस. पावसाची शिरशिरी चालूच. मळबात कुपा. आयचे तापमान 33 ते 26 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.